हो बीजेपी गव्हर्नमेंट म्हणल्यार इनसेन्सिटिव्ह हे परत एकदा प्रूव्ह जाल्लें आसा आनी हो तेंचो बबल फोडपाचो टायम येयल्लो आसा. एंटी नॅशनल एक्ट तेंच्यांनी केल्लो आसा. आयज जेन्ना एक वॉराचें सिच्युएशन क्रिएट जाल्लें आसा तेन्ना इव्हेंट प्रमोट करता. हे प्रत्येकाक खबर आसा हे इव्हेंट कंपनी हेंच्यांनी बीजेपी सरकारांनी चलयल्ली आसा. कमिशन कितें मेळटा कोण कोणाची बॅगां भरता हे प्रत्येकाक खबर आसा. प्रत्येक जाण जाणा हे ओपन सिक्रेट. पूण हो इव्हेंट तेंच्यांनी आयज करप आनी MLAs तेका प्रमोट करप ही दुर्दैवाची गजाल आसा. हे इतके जर एक्सपर्ट आशिल्ले जर हे इव्हेंट करपाक इतके इव्हेंट करतात ते पूण तांकां कांयच पडलेलें ना. ते कांयच प्रमोट करपाक कळना. कसलोच टुरिजम हांगा प्रमोट जाल्लो ना. कांयच प्रमोट जाल्लें ना. आनी हो हे टायमार इव्हेंट करप म्हणल्यार ही दुर्दैवाची गजाल. जर इतकी इव्हेंट करपाक जर ते एक्सपर्ट आशिल्ले जाल्यार पयर शिरगांव जी घटना घडलेली ती घडची नाशिल्ली. पयर शिरगांव घटना घडली तेन्ना थंय सादी एम्ब्युलन्स नासली. थंय ज्यो डेड बॉडी आसल्यो तांकां एक हितून गाडयेन घातलेले त्यो बी पुलिसांची स्कॉर्पियो आनी मागीर तितूनच जे इंजर्ड आशिल्ले तांकां भितर घातलेले आनी ते व्हरपाक तांकां मेळनाशिल्लें म्हणून तेंच्यांनी मागीर कांयच ना म्हणून थंय फायर ब्रिगेडीची जी गाडी आसा ती भायर काडली. ही दुर्दैवाची गजाल. हे जर इतके आशिल्ले जाल्यार तांकां पडलेले आशिल्ले. आयज तो बबल फोडपाचो टायम येयल्लो आसा. प्रत्येका कडेन मागता इन्क्लुडींग जे बीजेपी कार्यकर्ता आसा तेंचे कडेन मागता तांकां खूब नॅशनलिस्ट करून तेंच्यांनी आपूण हें केल्लें आसा. हे गोंयचो सरकार तरी हें खंय तरी आमकां आयज बबल फोडपाक जाय. तुमी जो इव्हेंट तेंच्यांनी जो प्रमोट करता जो इव्हेंट 9, 10, 11 आसा तो इव्हेंट कशे भशेन बंद जावंक जाय. तेका लागून तुमी तेंचेर प्रेशर घालात. तेंकां सांगात तुमची थंयच्यान की अपील करात. तुमचे जे लिडर्स आसतले तांकां सांगात की हें बंद जावंक जाय म्हणून. कित्याक देशान आयज जे घडटा जे आयज देशान कितेंय जावंक शकता. एक तुमकां अशें जर तुमी फिडान तुमचे कितकेशेच येतले कितकेशे सोल्जर आसा ते आपली लायफ सॅक्रिफायस करता आमकां लागून. एक ओदोर जो फिडान म्हाजे येयल्लो जो युट्यूबार एक रील पळयला हांवें तेन्ना एक सोल्जर तेजे 5 तारखेक लग्न जाल्लें आनी आयज ताका ड्युटेक आपयलो. चितात इंटेन्सिटी चितात म्हणल्यार कशें हें आसतलें तें. तुमी हें जर बंद जायना जी आमकां अख्ख्या गोंयकारांक लज हें खंय तरी आमकां चिंतचें पडटलें आनी तुमकां मागचें पडटलें. तुमकां सांगचें पडटलें. तुमकां स्ट्रॉंग रावचें पडटलें. कित्याक हे इव्हेंट हे परत चालूच उरतले. इव्हेंट काय बंद जावचे ना. कित्याक इव्हेंट म्हणल्यार तेंचो एक पोटलो कसो तो आनी इव्हेंटाचेरूच ते खूब पयशे करता हे प्रत्येकाक खबर आसा. रोहन खंवटे कडेन मागता. जो रोहन खंवटे दुसऱ्यांक स्टुपीड म्हणटा ही स्टुपिडिटी एक्ट तुजो. हो स्टुपीड म्हणटा ते हेका म्हणटाय पळय स्टुपीड म्हणून तुका सांगता तो इव्हेंट तूं कसोय भशेन बंद कर. नाल्यार जे फुडले परिणाम आसा ते तुवें भोगलेलेच आसा. जेन्ना तूं आमचे वाटेक गेलो तेन्ना ते फुडले परिणाम तुका भोगचे पडटले. इव्हेंट आयचे आयज बंद जावकूच जाय म्हणल्यार जावकूच जाय.